मोगाच्यानो या वर्त्या आनंदाच्या दिसाची सुरुवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. संसाराच्या अंतपर्यंत आमच्या संगी रावतलोय आणि आमकां हर एका रितीनी आधार दितालोय म्हणून बसयल्ल्या जेजूक आमी आता आमच्या मध्ये स्वागत करूया. गावन गीत दैविक गायना बुकांत गीत संको A5 पान संको 22 गीत संको A5 पान संको 22. Dulub Jesu mogal wuda kitlo mowalistam so आमचे संगी दिस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैविक मोगासो ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैविक मोगासो. काकुताची केदी वर्ती बेरमोती सोदर्यो तो वेची गतम्याक पोटलून धरता आपल्या रक्तान नानयता बापाक दिता तांकां वोपसून पेशेल्यान नेटयता आपलें रक्त मांस तांकां खावो तांचे थंय तो एक जाता बापाक दिता तांकां वोपसून कूर पेशेल्यान नेटयता आपले रक्त मांस तांकां खावो तांचे थंय तो एक जाता. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या संतावन मोग करतेल्या मानतां सायबा तुजो उपकार सरपोन करतां नमस्कार जातो आमचो इश्त्या सस्ता जीण ही जातास काबारी निर्मी आमी भोगूंक तुका प्रभागी सरगारी जातो आमचो इश्त्या सस्ता जीण ही जातास काबारी निर्मी आमी भोगूंक तुका प्रभागी सरगारी प्रभागी सरगारी प्रभागी सरगारी. हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया अर्गान तुका समया जेजू अर्गान तुका समया जेजू अर्गान तुका समया जेजू अर्गान तुका समया जेजू आराधन तुका समया जेजू आराधन तुका समया जेजू स्तुति तुका समया जेजू स्तुति तुका समया जेजू नमस्कार तुका समया जेजू नमस्कार तुका समया जेजू जय जय तुका समया जेजू जय जय तुका समया जेजू जय जय तुका समया जेजू मोगचनो आमचो मान बघून आमच्या समयाक आमचे मध्ये आम्ही स्वागत दिलो या सकाळींच्या वक्ता आम्ही देवाक अर्गां दिवंक जाय ही घडी ताणें आमकां दिल्या अपुरबायाची घडी ताणें आमकां दिल्या हो सकाळींचो दीस ताणें आमकां उदेसो केला त्या समयाक आमी अर्गां दिवंक जाय त्या समयाक आमी नमन करूंक जाय त्या समयाक आमी स्तुती करूंक जाय त्या समयाक आमी नमस्कार करूंक जाय त्या समयाक आमी निरंतरी आराधन करूंक जाय हो थोडो वेळ मोगाळ भाव भयणीनो ताकाच पवित्र सक्रामेंतान आमी पळोवया आमची दिश्ट ताजेरच घालया आमची दिश्ट केदळ आमी ताजेरच दवरता तो आमचे लागीं उलयता ती घडी भोव मोलादीक घडी जावन आसा त्या घडयेक आमी थोडे फावटी कितलो तेंप कितलो वेळ कितले दीस राखून आसता आमच्या दोळ्यांची दिश्ट ताचेर दवरया आनी एक घडी भर मौनपणी आमी ताकाच पळोवया आमकां वो दीस दिल्याक ताका अर्गां दिवया आराधन करया नमस्कार करया जय जय करया आमच्या समी आमचे मदें हजर आसा जेजू मुखार या घडये आमी आसां आमचो समी आमचो सांगात या उंड्या रुपी ताचे हजारपण दिवन आसा एक घडीभर ताचेर आमी दिश्ट घाली त्याच समयाक आमी पळयले ताचे मुखामळाचेर आमची दिश्ट आमी घाली आमच्या मोतींतली काळजांतली बोगणां समया मुखार दवरया या घडये आमच्या जिवितांत कितें घडोवंक आसा बरें या कश्ट संतोष दूख सगळें समया मुखार एक घडी आमी सांगचें प्रयत्न करया समी आमकां हर एकल्यांक वळखाता समी आमकां हर एकल्यांक पळोवन आसा ताचेर आमची दिश्ट दवरता आसतना त्याच तरेक देवाचें हजारपण आमच्या मदें भोगोवंक आमी मुखार सरया मुखार भाव भयणीनो त्या समयाक आमच्या काळजांत तावन आराधन करता आसतना बापा तुका नमन करता आमकांच आमी समर्पिता मोग तुजो आमी करता हें गीत आमी गावंक मुखार सरता आसतना या गितांत या गिताची उतरां ताजो अर्थ आमच्या मोतींत समजोवंक आनी त्याच समयाचें हजारपण आमचे मदें भोगोवंक आमी परत समया मुखार आमकांच समर्पण करूंक या घडये मुखार सरया मोगाळ भाव भयणीनो
त्या बापाक आमी नमान करया आमकां केदळा ताज्या पवित्र हातान आमी समर्पण दिता तो आमकां जाय जाल्लें सगळें तो दाखोवन दिता त्याच सोम्याक आमी नमान करया आमकांच आमी समर्पिया बापाक नमान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता परत म्हणया बापाक नमान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता जेजूकू जेजूक नमान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता जेजूक नमान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता वै सोम्या आमी तुका आराधन करता तुजी स्तुती महिमा आमी करता सोम्या या घडये आमचे संगता तूं आसाय तुका आमी अर्गां दिता सोम्या केन्ना तूं म्हजे संगता आसाय तूं आमकां केदींच उणेंपण भोगचें ना आमकां केदींच खंयच्याय रितीचें बादाक जावचें ना कित्याक तूं जावन आसाय आमचो राखणदार तूं जावन आसाय आमच्या जिविताची बुन्याद ह्या घडये सोम्या आमी तुजे मुखार आसा आमचें जिवीत तुका समर्पण करता आमच्या सगळ्या जिवितांत सोम्या येदोळ म्हणसर केल्ल्या सर्व बरेपणाचो उगडास काडून तुका आमी अर्गां दिता संगतास ह्या घडये आमचें समर्पण करता आसतना आमच्या संगता तूं राव आमकां आदार दी आमकां आशिर्वाद कर आमच्या वावरांत दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच आमचे संगता राव तुज्या कृपेन तुज्या सक्तेन सदांच आमकां बोर म्हणून मागता सोम्या कीर्तन 91 देव राखणदार म्हणलें हें कीर्तन आमी वाचता आसतना सोम्याचेर आमची दिश्ट दवरया ह्या घडये आमी त्याच जेजूक आमकां सांबाळून वेला राखून वेला तो राखणदार राखण केल्ल्या सर्व गडितांक ह्या गडितांचो उगडास हाडटा आसतना ह्या किर्तनाची उतरां सोम्या मुखार आमी सांगया आमी उलोवया ह्या किर्तना मुखांतर आमी ताचे लागीं उलोवया किर्तन 91 किर्तन 91 आमकां म्हणटा जेजू आमचो राखणदार तो सोमी जेजू आमकां राखता म्हणटा आनी आमी केदाळा ताजे थंय सदांच जियेता तो आमकां सदांच राखता म्हणलो भरवोसो आमचे थंय आसा तर मोगाळ भाव भयणीनो म्हजे उपरांत तुमी म्हणा जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर्व पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता सर्व देवाच्या सावळेंत वस्ती करता
तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें, आनी म्हजें कोटें. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. मुगाळ भाव भयणीनो, सोमयाचेरच आमची दिश्ट दवरता आसतना त्याच सोमयाचें अजारपण आमच्या जिवितांत आमी भोगता आसतना देव म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो राखणदार म्हणलें आमी समजत. हांव फाटल्या दिसांनी कितलेच कडन वारां जाल्यांत, गडितां घडल्यांत आमी उगडासाक अडयेत. आमच्या न्यूज चॅनलांत आमी पळोवंक पुरो, न्यूज चॅनलांत आमी आयकलां जावंक पुरो, आमच्या न्यूज पेपरांनी आमी वाचलां जावंक पुरो, पूण सबार गडितां घडोवन आसात मोगाळ भाव भयणीनो. सोमयाक आमकां पूण सोमयान आमकां राखून व्हेलां, सांबाळून व्हेलां. आनी ह्या घडये त्यास दिनवसणीची बोगणां घेवन सोमया मुखार आमी गावया. सोमया तूं म्हजो राखणदार. उक्त्या मनान गांवक मुखार सरया मोगाळ भाव भयणीनो. उक्त्या मनान आमी ताका अर्गां दिवया. तोच आमचो राखणदार, ताका आमी नमान करया, आत्म्याक नमान करया, आमकांच आमी समर्पिया. आत्म्याक नमान करया, आमकां समर्पिता. मोग तुजो करता, आत्म्याक नमान करता, आमकां समर्पिता. मोग तुजो करता. कसलेंच वायट आमचेर येवचें ना, कसलीच मारीची पिडा तुज्या तांब्या सरशी पावची ना म्हणटाय सोमया. तुजेर केदळा दिश्ट लावन आमचो बाबार्थनी बरवसो तुजेर आमी दवरता. खंयच्याय रितीच्या वायटाचेर, ह्या खंयच्याय रितीच्या पिडेक तूं येवंक सोडचो नाय म्हणटाय. तुज्या सगळ्या वाठांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यांत. तोच आमकां राखता आनी सांबाळटा. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळटले म्हणटाय. मोगळा सोमया, कितलेय कश्ट येवन, कितलेय आखांत येवं दीत, तूं आमकां राखतलोय म्हणलो बरवसो तुजेर आमी दवरता. तूं म्हजो मोग करताय देखून हांव तुका निवारतलो. म्हजें नांव तूं वळखता देखून हांव तुका राखतलो. तूं म्हाका उलो मारतना हांव तुका जाप दितां. आकांतांत हांव तुजे लागीं आसां. तुका निवारतां आनी तुका सत मानून धरतां. लांब आवक दिवन तुका ददोशी करतां. म्हजें तारण पळोवंक तुका फावो करतां. सर्व बसवणेचीं उतरां आयकत आसतना मोगाळ सोमया, तूं आमचो कितलो मोग करताय. अपुरबायेचीं उतरां, बरवसाचीं उतरां देवाचें किर्तनगारान आमकां सांगता आसतना आमी तींच बोगणां सोमया मुखार समर्पण करता. परत ताच्या मुखार तें गीत गावन ताका आमी वंदिता. कित्याक ताजें हजारपण आमी भोगतेत आसतना प्रत्येक तरान ताचें मुखामोळ आमच्या दोळ्या मुखार दिसता. मोगाळ भाव भयणीनो, त्याच सोमयान आमकां राखलां पोसलां. तो सोमी आमकां राखता आनी तोच आमकां सदां नीत आमच्या जिविताची मेटां काडूंक आदार आनी कृपा दिता. त्याच सोमयाक आमी नमान करया. त्या सोमयाक आमी आमचें जिवीत समर्पिया. त्याच गवळ्याक आमी मान करया.
गोळ्याक नामान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता गोळ्याक नामान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता Alleluia Glory Alleluia Alleluia Glory Alleluia Glory Alleluia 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 जेजूचेर आमचे दिश्ट दवरया आमी किर्तनगार ची उतरां आमच्या मोतींत आटयली तो आमकां सांगता निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजेर घाल निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा आनी एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल आमच्या इतल्याक हे आमी केदाळा म्हणून आमचे मागणें करून घेता आमच्या मोतींत आमी घडयेक पुटी आमी सांगता आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुटुंबांत तो आमच्या हर एकल्याचें काळीज नवें करता आनी नवें साव आमकां तो दाखोवन दिता कित्याक हे मागणें गरज आसा मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या काळजाच्या नितळ्या खातीर किर्तनगार देवा लागीं मागता निर्मळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा कित्याक हें निर्मळ काळीज जाय मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार देवाचें हजारपण आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत आमी भोगच्या खातीर कित्याक हें काळीज मेळ्ळें जालां आमच्या अस्खतकाये द्वारी आमच्या उणेपणा द्वारी ह्या घडये एक घडीभर आमचे दोळे दंपया दोळे दंपून आमच्या सुमयासो आमच्या जिविताचेर केल्ल्या सर्व बरेपणाक उपकार आठोवया सुमी आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा आमच्या जिविताचेर करचें सगळें बरें काम नवसरणी प्रयत्न आमी करया आमच्या जिवितांत जाल्ले सर्व नवे साव त्या नवे सावा खातीर आमी देवाक अर्गां दिवंक नवसरणी जावं दी आमच्या जिविताच्या अस्खतकाय सोदून काडची आनी सुमयाची काकळूत आनी बोगसाणें मागोवन घेवचें किर्तनगार घराचें तेंच मागणें जावन आसा आमच्या मोतींत सांगचें प्रयत्न आमी करया एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल तो सुमी जेजू क्रिस्त आमचे काळीज आमचें मन आमचें जिवीत नवें करूंक वेता मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या काळजांत आमच्या मनांत तें मागणें सगळो वेळ गाजोवन दी एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा एक नवो आत्मो म्हजे भितर घाल
त्याच मनोभावान त्याच अर्गां दिवच्या मनान काळजान परत आमी त्या सोम्याक नमान करया, आमकां समे समर्पिया आनी आमचे सर्व गरजो ताज्या पवित्र हातांत समर्पण दिवया. बापाक नमान करया. बापाक नमान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. बापाक नमान करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्यो गरजो आमचे काळजाचे अत्रेक जेजूच्या पवित्र हातांत आमी समर्पण दिवन आमचे लागीं मागणें विचारूंक आशेतात. जल्मा दिसा बाबतीन आमचे लागीं मागणें विचारतात. विकसित प्रिया डिसोजा सुरत कालतावन, रूपा मारिया थावरो बचपे तावन, वेनेसा कोरिया रुजाई तावन, सिस्टर रीटा डैनियल FMM, जेडन लोबो आणि वेरोनिका फेर्नांडीस कालातूर तावन तुमकां जल्मा दिसाचे रास रास उल्हास आमी पाठयतां. तशेंच देवाचें विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर पडोवन दीत म्हूण आमी मागतां. जिवितांत मेळिल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दितात. वसंत आनी मारिया फेर्नांडीस तांच्या बावतिजमाच्या दिसाच्या एनिवर्सरी खातीर देवाक अर्गां दिता. वसंत देवाक अर्गां दिता. पवित्रत्म्याच्या मनाक अनिता देवाक अर्गां दिता. विल्फ्रेड क्रास्टा, लविशा अल्मेडा दुबई तावन, जेस्सी डिसोजा किन्नेकोळी तावन, सबार इरादे जेजूच्या पवित्र हातांत समर्पण दिवन आमच्या लागीं मागणें विचारतात. कुटुंबाच्या इंटेन्शना खातीर सिस्टर प्रिसिल्ला अलंगार तावन, सर्व कुटुंबाचे इरादे जेजूच्या पवित्र हातांत समर्पण दिता. संपत आनी लोना बऱ्या भलायके खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. प्रिसिल्ला मॅनेजर्स बेळमांड तावन, जिवीत ह्या संवसारांत मेळ्ळें एक दायज आनी तें जियोवन आमकां सोडून मुखार गेल्ल्या आमच्या भाव भयणी खातीर विशेश तरान ह्या वेळार मागया. 10 वर्सांचो डेथ एनिवर्सरी ऑफ इवलिन डिसा अल्लिपादे, डिपार्टेड सोल ऑफ गॉडफ्री ई पिंटो, सोल ऑफ जीवन पिरेरा एंड एम्ब्रोस पिरेरा, सोल्स इन पर्गेटरी बाय प्रिसिल्ला पीटर. 12 वर्सांच्या उगडासाक सोल ऑफ अल्फोन्स वलेरियन डिसोजा, सोल ऑफ पीटर लॉरेन्स मतायस म्हयन्याच्या उगडासाक बाळे उन्नोर थावन, सोल ऑफ लेस्ली गोन्झाल्वीस मरवंते, सोल मास बाय आयवन पिंटो, departed souls of the family of Stephen D'Souza, soul of Birjosi Joseph Katanjan, Kuwait Town, soul of Antoinette Joseph Katanjan, Kuwait Town, soul of Joseph and Mary, Bangalore, soul of Oswald Lobo, departed souls and the family members of Sampath and Lona, second death anniversary of Benjamin D'Souza, soul of Cecilia D'Souza,
Souls in Purgatory by Vijay Aranna Moodbelde. Soul of Boniface D'Souza, Mulki. Soul of Anthony Pinto, Baikala, Mumbai. Soul of Santan Mary Pereira. Souls, Family Souls by Rina D'Souza. आमकां ससनाचो विशय मागता आसतना आमच्या काळजान मनांत असले सगळे इरादे आमी सोम्याच्या पवित्र आतांत समर्पण दिवया आनी विशेष करून आमच्या कुटुंबांत त्या सोम्या जेजूचें बेसांव दराळ आनी पडोवन दी म्हणून दिमी म्हणून आमी आतां मागोवन घेवया. म्हजें नांव फिलिक्स. हांव वालेन्सिया फिरगत येतावन आयलां आनी हांव डिसायड केल्लेंच पळोवंक मुंगळाक दिसा. म्हजे पतीन सांगलें मुंगळाक दिसा सडन आमी मुल्की रेतीर करया, सुटकेची रेतीर आसा. देखून हांवें सांगलें म्हाका जायना, चड वेळ बसूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार L5 मदें म्हजें बल्ज आसा हांगा. देखून हांव बेल्ट घालूनच आसता. देखून म्हाका चड वेळ बसूंक जायना. खालें करचें तूं कितले तुका बसूंक जाता तितले बस, मागीर वचून तुका जाय जाल्यार वचून हाड पड म्हूण तिणें सांगलें. पूण पळोवंक आयिल्ल्या तावन येदोळ खंयचें सेशन म्हाका चुकोवंक मेळूना. सगळें बऱ्या तरान म्हाका हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. घेवंक साथ जाला. देवान बरी भलायकी दिली तुका. आनी दुसरें कितें म्हण सांगल्यार आदले पटी एका दिसाच्या रेतीरेक आमी आयिल्ल्या, हांव आनी म्हजी पतीन. तशें येवन म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यां सांगात आयिल्लो आनी म्हज्या पुताक जर्मनीचें ताका मन आशिल्लें आनी आमी विजाक एप्लाय केल्लें. तें विजा रिजेक्ट जालें आमकां गुर्तू नाटलें रिजेक्ट जाता म्हूण सांगून आनी बघा. देखून आमी विजाक ताच्या पयल्यांत आमी टिकेट बूक केल्ली. तशें जाल्ल्यान नोव्हेंबर 28 टिकेट बूक जाल्ली, रिजेक्ट जालें. खालें करचें आतां कांय म्हळ्यार रिएप्लाय करूंक ते स्लॉट आमी पळोवन आसल्या पूण मेळोंकूच ना. त्या टायमार हांगा एका दिसाच्या रेतीरेक आमी आयिल्ल्या. हे जावन 2 दिसांनी ताका एक स्लॉट मेळ्ळो. त्या दिसा आमी गेल्या हांगा आयिल्ल्या आनी बरी रेतीर केली एका दिसाची आनी घरा गेल्या. घरा वचून 2 दिसांनी विजा ताका एक स्लॉट मेळ्ळो आनी विजा ताची एक आपयलें, ताका आपोवणें मेळ्ळें आनी ताची विजा केदाळ येता म्हूण गोत्तू ना. भारी अजाप कित्याक म्हळ्यार 26 ताका विजा मेळ्ळी आनी 28 ऑलरेडी टिकेट बूक जाल्ली. एकाच दिसा भितर जातालें. प्रेज द लॉर्ड. ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होगळा आपली. प्रेज द लॉर्ड. देव तुज्या जिवितांत अजापान विजमितां करतलो. तो सोर पदवीदार देव म्हूण तुज्या जिवितांत तो दाखयतलो. खंडीत जावन हालेलुया. तशेंच हांगासर आयिल्ले वस्तेची विलेवारी जावं दी, या जेवणाची विलेवारी जावं दी, या सकडी रुमाची जावं दी आनी खंयचेय जावं दी, शिकोवण जावं दी, भोव बरी आसली. आनी एक म्हाका मस्त अजाप एकच खंयचें घे म्हूण सांगल्यार हे हांगाचे ह्या जाग हे शिकोवन दितले. कितली तांची सोंसणीकाय एक कितले बरेपणान आमकां सुदारशीत जाता. एक चूर रात जाल्यार 10 वरांसर ते कावन्सिलींग आयकता आनी कशी हें साद्य घे म्हूण सांगून कोणावरी साद्य आमकां हांगा राखोन रावता कावन्सिलिंगाक इतलो वेळ जालें गे उरल्यांचें. तशें म्हणजे आमकां एक ती सोंसणीकाय ना. पूण ह्या जागांची हांगाची सोंसणीकाय म्हाका खंडीत जावन खंयसरय मेळची ना. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. ग्लॅडीस मतायच हांव बॉम्बे जावन आयला. हांव पयलो सदां जेजू वार्गान दिता. होली स्पिरीट थँक्यू जिजस, थँक्यू अबा फादर, थँक्यू जिजस. म्हजे 5 वर्सां पयले हांव पडिल्लें आनी म्हजें फ्रॅक्चर जाल्लें हाताचे दोनी पण आनी म्हाका 16 खिळे लायिल्ले आनी म्हाका हात वयर करूंक जायना तो लेफ्ट हँडाक. आनी हांव सदां जेजू कडेन हांव मागून रडटली की ते जेजू हांव एक हात वयर करूंक म्हाका लज दिसता, हांव एक हात वयर करूंक म्हाका जायना म्हणून. आनी हांव गेले तो वर्सा मार्चान हांगा रिट्रिटाक आयिल्ले आनी हांवें मस्त रडून मागलें हांवें. आनी म्हाका सांगिल्लें तुजे हात पुरा जॉयंट जाल्यात म्हणून. पण डॉक्टर म्हणलो ना ते खिळे काडचे नाका म्हणून सांगलें म्हाका.
मागीर हांगा रिट्रीट करून गेल्या उपरांत म्हज्या एक कजन भयणीन सांगलें की ना तें काण सोड मागीर तुका कश्ट जातलें म्हणून सांगलें. ताज्या मागीर ती म्हणजे धूव म्हणाले ओके मम्मी आमी ऑपरेशन करया म्हणून, नाजाल्यार म्हज्या चुडान सांगलें नाका म्हणून. हांवें म्हळें ऑपरेशन करचें पयलें म्हाका आनीक पिडी रिट्रीटाक येवंका. आनी हांव हांगासर रिट्रीटाक आयली आनी देवा कडेन मातसो मागलें हांवें, देवा म्हजें ऑपरेशन बऱ्या भशेन जावन दी म्हणून. आनी हांव हांगातून गेल्या उपरांत तक्षण म्हजें थंय 2 दिसान म्हजें ऑपरेशन केलें आनी म्हजी प्लेट काडली दोनी पण. आनी आतां म्हाका हात वयर करूंक जाता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, Praise the हालेलुया Lord. जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. बरें. आनी एक म्हजी सक्सा, म्हाका 10 वर्सांच्यान मस्त हायपर एसिडिटी आसली. म्हाका गुळी खेल्या शिवाय खंयची वस्त म्हाका खावंक जायनासली. हांगासर गेल्या त्या वर्सा येवन म्हाका मनान लागलें की म्हाका जेजून म्हाका आपडल्या म्हणून. तरी पण हांवें म्हळें हांव घरा गेल्या पण आनीक पटी येवन हांव साक्ष दिता म्हणून. आनी आतां म्हाका 1 वर्स जालें म्हाका खंयची गोळी एसिडिटीची खावची गरज ना. थँक्यू जीजस, Praise the Lord. Hallelujah. गीत नंबर 65 165. सोम्यात आमी संतोष पावया, तासो प्रीत मोगनी आळया. आमचे थंय ताची काकूत भोग्या, महिमा ताची गावया. सर्वेस्पोर आमचो रसना आनी आमचो सांबाळना. क्रिस्ताच्या घुटा मोका उगडला नवे जिवी. देखून दिन वाशी काळजा संभ्रम्या हे बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकूटाम जावन या वेदी समोर आमी परतून या सकाळी जेजूचें बलिदान भेटोवंक एकठांय जाल्या. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हो दीस देवाक समर्पण दिता आसतना ह्या दिसांत जावचे सगळ्यो चटवटिक्यो, सगळीं कामां, सगळीं आमची योजना जेजूच्या पवित्रतान समर्पण दिवन आमी हो दीस जेजूक तो समर्पण दिवया. आमी तो समर्पण दिवच्या पयलीं आमच्या काळजान मनान खंयच्याय रितीनी खोटेपण आसा, खंयच्याय रितीनी आमी देवातान पयस गेल्या, ताजें बोगसाणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्यो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत बघेवन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेल्यांक तूं सांबाळताय. तुजे विणे कितेंच पवित्र नाही, कित्याक मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकळूत आमकां दाखय आनी आतां स्थावन आमचें काळीज सदां काळ बाळतल्या देण्याचेर दवरच्याक, सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखयताय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. ह्या आमी मागतां आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान
जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सरस्पुरान म्हाका अशें म्हळें, वोस आनी सणाचो एक पेंकटा रुमाल विकतो घे आनी तो तुज्या पेंकटाक बांद, पूण तो उदकांत बुडयनाका. सरस्पुरान फर्मायिल्ल्या प्रमाणें हांव एक पेंकटा रुमाल विकतो घेतलो आनी तो म्हज्या पेंकटाक बांदलो. दुसरे फावटी सरस्पुराचें उतर म्हाका पावलें, तुवें विकतो घेतलाय आनी तुज्या पेंकटाक बांदलाय तो रुमाल घे आनी युफ्रेटीस न्हंयशी वच. थंय एक कडपाच्या कणकुलान तो लिपोवन दवर. सरस्पुराच्या आदेशाक पळो दिवन हांव युफ्रेटीस न्हंयशी गेलो आनी पेंकटा रुमाल थंय लिपोवन दवरलो. जायते दिसा उपरांत सरस्पुरान म्हाका सांगलें, उठ आनी युफ्रेटीस न्हंयशी वच आनी थंय हांवें लिपोवन दवर म्हूण सांगलो तो पेंकटा रुमाल हाडून ये. देखून हांव युफ्रेटीसी न्हंयशी गेलो. हांव तो सोदलो आनी हांवें तो लिपोवन दवरल्या त्या जाग्या वयलो काडलो, पूण तो रुमाल पाड जाल्लो आनी तो कित्याकच उपकार नातलो. तेन्ना सरस्पुराचें उतर म्हाका पावलें. सरस्पूर अशें म्हणटा, हेच परी हांव जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या गर्वाचो नाश करतालो. ही नश्टी परजा म्हज्या उतरांक पाळो दिना. आपल्या काळजाच्या धरोणेन चलता आनी परक्या देवाच्या फाटल्यान वचून ताची सेवा आनी पुजा करता. देखून ती उपकाराक पडना त्या पेंकटा रुमाला परीत जाताली. कित्याक जसो एक पेंकटा रुमाल मनशाक चिटकून रावता, तशें इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या आख्खें घराणें म्हजी परजा, म्हजो मान आनी म्हजी वडवीक जावच्याक म्हाका चिटकून उरचें म्हूण हांवें येवजिल्लें, पूण ताणी म्हाका कान दिलो ना. देवाचें तर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमकां रचल्या त्या कडपाक तुमी विसरल्यात. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाचो तुमी आतां उगडास काडिनात. सरस्पुरान हें सगळें देखलें आनी आपल्या रागाच्या जळान आपल्या भुरग्यांक ताणें भायर घाली. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. ताणें अशें म्हळें, म्हज्या मुखामूळ तांचे थंय हांव लिपयतालो आनी मागीर तांचें कितें जाता तें पळयतालो. कित्याक नीज जावन ती एक कापटी संतत, विश्वासपणां कितें म्हूण नेनासली भुरगीं ती. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. पडकिऱ्या देवा लागून ताणें म्हाका चडवयला. कांयच करूंक जायनातल्या बोंब्या निमती म्हजो राग पेटयला. देखून परजा न्हय आसलेल्या लोकांक घेवन हांव तांकां चडवयतां. बुदनांतल्या राष्ट्रांक धरून तांचोय राग हांव पेटयतां. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ताचे सगळे रचने प्रथम फळां तुमी जावच्या, ताचे स्वंत कुशेन सताच्या उतरां मारिफात बापान आमकां रस्त्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आनी एक वोपार जेजून तांचे मुखार घाली. सर्गींचे राज एका मनशान आपल्या शेतांत वंपलेल्या एक सासवाच्या बिया परी. निजाय की तें बी सर्व बियां पैकी ल्हान, पूण वाडटच सर्व जणां प्रास तें व्हड जाता आनी रोग जाताना अंतराळाची सुकणी येवन ताच्या खांद्यांनी गोंटेर बांदतात. जेजून तांकां आनी एक वपार सांगली. सर्गींचे राज एका सुरयेन 3 कळशो पिठांत बरसिल्ल्या खमिरे परी. क्रमेण तें पीठ सगळें पुगलें. ह्यो सर्व संगती जेजू वापारणी लोकां लागीं उलयलो
ओपारी विणे ताणें तांचे लागीं तो उलयनातलो अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात सांगिल्लें तें. वोपारी वोपारून हांव उलयतलों, संवसाराचे स्थापनेतावन गुपीत आशिल्ल्यो संगती हांव परगट करतलों. देवाचें उतर है वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, ल्हानशें देवाचें उतर आमी आयकलें आनी हाजे पयलीं आमी सबार पोवटी हें आमी आयकलां. इदिशा ल्हानशा सस्वाच्या बियाक स्वामी जेजू क्रिस्त सर्गींच्या राजाक सरी करता. आमी आमच्याच जिवितांत पळया, ल्हान आमी आसतना आमच्या वडिलांनी आमच्या काळजांत जेजूच्या मोगाचें ल्हानशें बी ओंपुल्लें. तें आमी व्हड जाताना आमची जणवाय, आमची मोत, आमचें जिवीत वाडटा आसतना आमी आमचे मुखांत्र ताका फांटे येवन आमचे मुखांत्र तें बी आमी दुसऱ्यांक समेत दिलां आनी तशें तांणी वाडावळ आमी पळोवंक शकता. आजकाल पावशिल्ले दिसांनी आमी पळयता गाद्यांनी भात वमतात, बी वमतात. तें कशें जड जावन त्या जडाचेर फूल आनी फळ दिता. तशेंच देवाचें उतर कोणाच्या काळजांत आसा ताका आमी पोस करता. कशें आमी आमच्या बेड्याचो पोस करता, तशें देवाचें उतर आमच्या काळजांत केदळ आसा तें देवाचें उतर वाचून त्या उतरा प्रमाणे आमी चलता. आमची जिणी केदळ आमी तशी करता, तेदळा ताजे तावन आमकां फळ पळोवंक शकता. जेजू आनी एक वपारी मुखांतर आमकां सांगता, ल्हानशा कणाच्या खमीरीक जेजूचें राज तो सरी करता आनी सांगता. इतल्या व्हडल्या पिठांत ल्हानशे कण खमीरेचे त्या पिठाक सगळें बदलूंक शकतात. मोगळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी पळयता बरेंपण करचें तर जाल्यार आमकां वेळ आनी जागो आनी मनीस मेळचे बारी उणें. पूण खंय वायट चलोवंक जाय, थंय कितलें बरेंपण आसा तरी वायटाचें ल्हानशें कण आसल्यार पावता. कशें जेजून आमच्या जिवितांत बरेंपण दिवंक, बरेंपण घालूंक आमकां साबार असले दृश्टांत दिल्यात. पूण आमच्या समाजान आमी पळयता आसतना आमच्या मदगांत, आमच्या भोंवतणी आमी ल्हान ल्हानशे असले कण पळयता. ताजे मुखांत्र जेजून दाखोवचें तें पीक आमी पाड करता. जेजून दाखोवचें ती खमीर आमी पाड करता. जेजून दाखोवन दिवचें देवाचें उतर आमी त्या उतराक खालतीमान घालून चलोवंक मुखार सरना. मोगळ भाव भयणीनो, जेजू आमकां ल्हान ल्हानशा दृश्टांता मुखांत्र सर्गींच्या राजाक आमी कशें वेचेंगी आनी ताजे मुखांत्र आमी कशें आमचें जिवीत जियोवचेंगी म्हणलें दाखोवन दिता. सर्गींचें राज मनशान आपल्या जिवितांत अशेंच वाडोवंक आनी वागोवंक जायना, पूण आमी ल्हान ल्हानशा मट्टाचेर देवाच्या उतराक खालतीमान घालून चलोवन देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी केदळा जियेता. आमचे साल समकोणे मुखांत हेरांक कशें आमी वांडटा या दिता, या आमचो अनुभव हेरांच्या जिवितांत आमी घालता. तेन्ना मात्र जेजूचें राज एकामेकाक आमी बदलता या वाडोवंक आदार दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या सुमयान दिल्ली ती वाट आमच्या जिवितांत आमी घेवया, ताच्या वाटेन चलोवंक आमी मुखार सरया. जेजूचें उतर हर एकल्याच्या काळजांत ताजें बी आमी ओंपया. जावंक पुरो ससांव ल्हान अशेंच आमचें हर एक उतर ल्हान तावन व्हड जावच्याक आमकां तो आदार आनी करपा दितालो. तशेंच आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत देवाचें उतर चड जावं, व्हड जावं आनी तातूंत फुलां आनी फळां येवं आनी आमच्या भुरग्या बाळांक ताजें उतर तांच्या काळजांत रिगोवंक जाय अशें करपा तोच स्वामी जेजू क्रिस्त दिवं. गीत नंबर C32, C32. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या,
स्वीकार कर तू म्हाका मोगाळ सर्वेस्परा सच्चे रस्ता भितर वाचता तुझ्या उदारपणा दिलाय वो उडा बेवडेता दाखवून दिला एक म्हजो आवाज पेटोवन दिता सर्वस मुझे तुका मोगाळ समर्पिता सर्वेस्परा सच्चे रस्ता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या उदारपणा दिलाय वो दाखवून सवायना बेवडेता दाखवून दिला मनुष्याच्या उरान केला आमका बनू जातलो उंडो आनी वान तुका भेटोवच्यो जे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वान तुका अर्पुच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपूत वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस बेच्या आदाबाद सर्वीस पॉवर म्हणून घेव. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वमताव ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय हें आमी मागतांव आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. त्या खातीर सगळी रचना आनंदान करतात तुजी सेवा प्रथमेचेर तुका वाकणता थारान मेळिल्ली तुजी परजा सरगार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक दारुनी देणी पवित्र कर आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या अशेसांक दिलो आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी ससनी खराराचें हें रगत तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Babarta so good purgatoryam. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकळोत कर तांकां आनी तुजे इश्टकतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर
जेजू ख्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतलीं आमकां निवार. दयेकून ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान एकतेल्यान आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगसो आनी कोडसो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे संसाराचे पाप पाप करतले करतले आमची आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सोबागी म्हाका फोवना तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सुतलां समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. आमेन. गीत नंबर E2 E2. अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका अर्गा तुका. दुलोप जेजू मोगबोप सीता आता आणि सदा जिये तुझेच पासो जिनी तुका दिता. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कश्टमरणाच्या उगडासाक उतरावर त्या मोगान आमकां घडोवन दवरलो. हो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळाचें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर E18 E18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्याक अर्गां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतानी ती जियेवंक आदार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता.
मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.